उमेदवारांचो नेटान प्रचार चालू आसा। रुमडामळ, दवर्ली आणि आके बायश भाजपाची खाशेली बसका जाली। दक्षिण गोयची भाजपाची लोकसभा उमेदवार पल्लवी धेंपोन लोकांकडेन चर्चा केली। पळयात। जितले पळय दक्षिण गोंयांत जे पळय विकासाक जे कितें प्रकल्प आसा तेही हांव सेंट्रल स्किमांतल्यान हाडपाक ह्या खातीर हांव प्रयत्न करतलें। हांगा म्हाका उल्हास बाब तेच म्हणटाले की हांगा खूब सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा म्हणून तांकांय हांव सेंट्रल स्किम्स हाडपाक तेही प्रयत्न करतलें। कितें करपाक शकता काय म्हणून की म्हाका दिसता तुमी लोकल हांगा विकतात, एक्सपोर्ट म्हाका दिसता करनात। सो आय थिंक एक बायल सदांच दुसऱ्या बायलेक प्रोत्साहन दितरी आमी सदांच सपोर्ट करपाक जाय, मागीरच जातलें। हांगा खूब म्हाका बायलां दिसतात हांगा आनी हांव सदांच म्हणटा की बायलां जे पळय ते सामके तन मन धन घालून सामके भरपूर काम करतात, खूब परिश्रम करतात आनी जितले पळय बरें काम दादले करतात तितलेच बरें काम बायलां करपाक शकतात। आनी म्हाका दिसता आमी बरी तरेन जबाबदारीन सामकी तन मन घालून आनी आमी पूर्ण तरेन काम करतात आनी फक्त इच्छा शक्ती तर आसा जाल्यार आमकां यश प्राप्त जातलें। आनी जितले पळय आमकां ज्या ज्या क्षेत्रान आमकां काम करपाची आवड आसा तो क्षेत्र आमी चूज करपाक जाय, खंयचोय आसूं तो, की घरकान्न आसूं जेन्ना एक आतां म्हाकाय बी हांवूय तुमचे भशेन एक घरकान्न, एक सून, एक धूव, एक भयण आनी म्हाकाय तुमचे भशेन जबाबदारी आसा। पूण आमी दोनी करपा जाणा, आमी कामाय करपा जाणा आनी आमी घराचेर सगळें लक्ष दवरपा जाणा हें आमचें। आनी भारतीय जनता पार्टीन बायलांक खूब सन्मान दिला, खूब आदार दिला आनी तुमकां खबर आसा 33% आरक्षण माननीय मोदीजीन जाहीर केल्लें आसा आनी गोंयांत 50% आरक्षण उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत। आमचे साऊथ गोवाचे सीट तशें नॉर्थ गोवाचे सीट दोन्ही सिटांनी बीजेपी जातले 100%। पूण आतां आमचे नावेलीचें कितें कर्तव्य आहा की नावेलीन आमी आमचे 39 बूथ आहा, ते बुथाचेर आमची कमिटी आसा। फुडले येणाऱ्या 9 दिसां आमचे कमिटीचें काम आसा की आमी मतां कशी हाडटा। त्या सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत कितें केलां आनी फुडले आमचे विजन जे कितें आसा ते आमी सांगिल्लें आसा। आयज म्हाका खूब बरें दिसता की नावेली मतदारसंघातले सगळे लोक एकत्रीत जाल्ले आसात आनी आमच्या उमेदवाराक तांचो पूर्ण पाठिंबो आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार।